मॉर्निंग आय यूट्यूब फॅमिली. तुम केशा आहे सगळी? आम सगळी बरे आहे आणि समजता तुम्ही मी बरे आहे म्हणून आणि येवकार आमच्या चॅनलार अनेक पावटी. गुड मॉर्निंग आय यूट्यूब फॅमिली. आणि आम ब्रेकफास्ट केलो. आता आम हेचा मातशे लेझी जाले दोगांय ते एकदम लेट उठते लेट आणि आमच्या बरोबर गलूय बी लेझी जाला आमचे बरोबर. काल आम्ही तेका किमा हाडपाक गेल्ली हिंगा केप बाजरा पण आसो ना किमा. सो पोते मेळो ना आमकां काल किमा. सो आतां तेका किमा ओ करी पीस कितें मेळटा घेवन येता आनी मागीर मेळटाय आमी तुमकां. आनी आज बरें आहा तें गुड गुड. सो सी यू ऑल सून. ओके. आज बाजरा सावन येयला आनी आयजूय हे मेळना करी पीस सॉरी किमा मेळना बीफ मिन्स. सो करी पीस हाडले तेका गलवायचे आनी तशी भाजी हाडले इल्लीशी चिटकी मिटकी आनी मशरूम्स आनी कॅप्सिकम. सो आतां म्हाका बायक चलोवपाक जाता सद्या. सो हांव आतां म्हाका रेस्ट दिता. आतां तेका रेस्ट सगळे बायक घेवन हांव भोंवपाचो. पयलीं तो म्हगे 2 म्हयने ड्रायव्हर आहा. आतां हांव बायक घेवन भोंवपाचो. ओके. सो आतां म्हाका रेस्ट आतां हांव आनी बायक चलोवपाक ना आतां. ओके मनी. आतां मागीर रांदताय आनी मेळटाय तुमकां. येस. आयज कितें करपाचें? नुस्तें फ्रेश ना म्हणून नुस्तें घेवन आसतना येयलो. कांय फ्रेश नासलें नुस्तें. ओके. सी यू ऑल. गुड इवनिंग आय यूट्यूब फॅमिली. सो आमी जेवन बीन न्हिदोन उठून भायर सरलाय आनी मॉर्निंग शूट केलो ना हांवें कित्याक तो सदांचो रुटीन न्हू आमगेलो जेवपाचें खावपाचें आनी न्हिदपाचें उठपाचें. सो आमकां ते आनी कांय शूट करून हाडलेलें. आनी आतां आमी चोय तिलामोल पावले आनी चोय तिलामोलची इकोच आनी आमी सेलावली डॅमार वचपाक भायर सरले. एक्चुअली आमी काल वचपा आसलोली बट काल मागीर मातशें आमगे जिवा बरें ना म्हणून आमी मागीर वचून आसलोली. ताका लागून आयज वचपा भायर सरले आनी आतां ड्रायव्हिंग करता. आनी मुगे घोव सांगता म्हाका हांव ग्लासीस घालून बरो दिसता तो म्हाका सदां सांगता घाल घाल म्हणून. आनी ड्रायव्हिंग आनी हांव शिकता म्हणून कार तेशी उरली. तो मागीर बोटीर गेलो म्हणटरी आमगे कार मागीर तेशी उरता ती. आनी तो बाबडो म्हाका कितें 3 वर्सां जालो न्हू रे 3 वर्सां पूण जालां आसतली. तो म्हाका कार चलोवपाक शिक म्हणटालो. क्लासीसा वयता वयता म्हणून हांव मागीर वचना खंय. आयज वयता फाल्यां वयता कोण. लास्ट इयर ताणें शिकयली. 2 इयर्स जाली. हय 2 इयर्सा पयलीं शिकयलो ताणें म्हाका. मागीर आतां विसरून गेलें. बरें आहा स्टुडंट गेले. स्टुडंट बरो ना वयता गे. आनी हे पाटी एक्चुअली आमकां चड गरज आसलोली चलोवपाक कित्याक तेगे ऑपरेशन केलोलें बट स्टील हांव तेका म्हणल्यार कार कोणा म्हणून तेका बायकान घेवन भोंवतालें. पांय मोडलो म्हणचे ऑपरेशन करून. आनी आतां आमी डॅमार वयता आनी तुमकां दाखयता आमगे सावथ गोवा डॅम सेलावली डॅम. सो सी ऑल. आमी आतां सेलावली डॅमार पावले थंय आनी पावसान खूब काळोख केलो आहा. थंय पावस बोलो आहा सारको. आनी हो डॅम पावसा जुलाय तेच बरो आसता चोवपाक. बोलो आसत तो सारकें उदक पावसा उदक तेदोन चोवपाक बरें दिसता. आतां उदक इल्लेंशें सो पावसा उदक बोलो आसता म्हणटा. कांय सांगलोलें उदक आसपाना म्हणून आतां हे या कोण फोर्सान म्हाका घेवन येयला हिंगा भोंवपाक. हांवें एक सांगलें इतले बेगीन तें उदक भोंवना म्हणून. तेका चड पावस बरो पावस जायो तें उदक भोंवता जाल्यार तेदोन चोवपाक चड बरें दिसता. बट स्टील आमकां व्यू तुमकां दाखयता हे व्यू. आनी सकयल एक व्हडलें गार्डन आहा थिंगा पार्क तेंय बरें आहा. तेंय हांव मात शूट करून दाखयताय तुमकां. हो डॅम तो सेलावली डॅम सांगे. सद्या आतां उदक कांय ना थिंगा दिश्टी पडटा. इतलें हिंगा वयर सावन हातोर आहाय तितलें उदक भरता तितून. आनी मागीर तें मुखार दाखयता हांव तुमकां तें उदक. हे आख्खे हो डॅम सावथ गोवा ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय करता प्लस फॉर इरिगेशन ऑल्सो. कॅनलांतलें उदक येता तें आमगे सावथ गोवा हे डॅमा सावन येता. आनी मुखार हांव तुमकां दाखयताय. आतां दिश्टी पडटा हिंग उदक सावन सकलो आहा तें. आनी हो तो आर्क
पावसा उदक भोवल म्हणटरी हिंगा वयल्यान उदक ओवरफ्लो जाता आनी मागीर तें चोवपाक चड बरें जाता. सो मे बी नेक्स्ट मंथ म्हळ्यार उदक भोंवतो पळय हिंगा जून ऑर जुलय ऑर ऑगस्ट सॉरी. सकयल आतां एक पार्क आहा तें दाखयता तुमकां. आमी आतां हिंगा स्टेप्स आहाय थिंग सकयल आमी गार्डन आहा थिंगा आनी आमी थिंग गार्डनान वयताय आनी हिंगाची एक स्टोरी सांगता तुमकां. लायक जाला स्टोरी 6 years बॅक ती हेणें म्हाका एक चॅलेंज हांवें चॅलेंज केलो त्या कडेन लायक तूं म्हाका थिंगसान वयर हाड म्हूण उबार आनी तेन्ना मातशें चॉब्बी आहलोलें तेन्ना भायरच्यान येयलो आहलो न्ही बरें चॉब्बी आहलो तेन्ना आनी तेणें ती म्हाका इतलो थिंगसून आपूण एक्चुली ती स्टेप्स बरी केले तेन्ना बेश्टी फातरां आयसू आहलोलीं तेन्ना म्हाका थिंगसान हिंग उबान हाडलें इतू स्टेप्सांचेर बरें आपूण बरी आहाय क्लीन आहाय आनी अशें करून टायल्स घायलाय फूल आहलो हांवें फूल बेश्टे फातर आयसू आहलो हिंगा. सो आतां आमी सकयल गार्डना वयता आनी मेळटाय तुमकां. आमी आतां गार्डना पावले आनी ती तेगे गार्डनाची एंट्री ते सायडीन मेन एंट्रन्स एंट्री ते सायडीन ई बॅक सायडीन एंट्री डेमार्ट्सान देंवून एंट्री केला आनी आतां हांव तुमकां गार्डना वयता. आमगेलें सेलावली डेमा गार्डन पार्क तेंगे चल जाल्यार झाडां थिंगा चोवन व्हरपा दिसता बट थिंगा परमिशन ना तेंगेलें तितू बरें दिसता. आनी आतां ते सायडीन मेंटेनन्स काम चालू आहा हिंग ट्रीम बीन करून बरें केलें तें सिस्टमॅटीक असो मिकी मावजा शेप दिली थिंगा झाडां. हाय डॉगी मॅडम कसं एक शेपटी आलयता. हाय पात्रांव. आमी इचे आतां भायर सरताय. एक्चुली हांव डिसअपॉयंट जाल्ली हिंगा त्या येन आनी हेणें म्हाका सांगलोलें एक्चुली उदक आसपा ना म्हूण हांवें म्हणलें चल वचून येया म्हण मागीर आनी केन्ना पावय जाल्यार पावली म्हूण आनी आतां वयता कांय चोवपाकूय मेळना आनी ऑलरेडी 5 o'clock जाली आनी पावसानूय काळोख केला आनी आमी सत्री बीन कांय हाडना आनी हो तो डॉगी आमच्या फाटल्यान येतालो ते सायडीन धांवता तो. सो सिया मागीर मेळटा तुमकां. आनी पार्कासान आमी आतां वयर चोडलें सो ही थिंग सकयल पार्क तें आनी थिंगसान वयर चोड म्हळ्यार जाली जाम. ही मॅडम जाम जालें म्हळ्यार हांव मुगे पांय सारको नासलो पळय कितू टायर्ड जाला तो इमॅजीन करूं येता आनी तेका लागून आमी आतां हिंगा मातशें वायरा खावपा बसलें सकयल हिंगा वयर डॅमार आहाय आमी आतां सद्या तेका लागून आमी आतां हेंचय वायर खावपा मातशें बसलें आनी मागीर वयताय. आमगे घरा ओपोजीट असो एक पायतना दवरलो हिंगा तो कोणागे रस्त्यान वयता ते सायडीन आनी कोणागे बायकाकू आपटलो तेका लागून मागीर बोवाळ जाली ती पायथन येयलो म्हणून आनी थंय आमगे सगळीं शेजारी आहाय ती बीन आमी दवरपा रेडी आनी थंय फोटो काडटा आनी हांवूय तितून एक विडियो काडपा बिजी आहलो हेंचय आनी ताका दवरलो. एक्चुली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा फोन मारलोलो बट ते लेट जालो म्हणून मागीर सगळीं नेबर्स मेळून थंय दवरपा लागलीं आनी तो बरो व्हडलो आहलोलो सामको आनी थंय न्हू भिलें कित्याक हांवें म्हज्या लायफा फर्स्ट टायम चोयला अशें करून हांव केन्ना बोंडलाय पावलो ना सो हांवें बोंडलाय केन्ना चोवूं नाहलोलो आनी ताका दवरलोलो फायनली अशें करून ते पोतयां घालपाक.
हे मरे चोय ही चोड फोकाण जाता एका फोन मान उडयल्लो न्हू टेन्शन नासलें घोडी कुडको मुजे ते दोळ्याची वळख काय मात माता मान उडयल्लो टेन्शन नासलो न्हू कोणाचे गुपान एक शीर गायलो न्हू वयता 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 दोर आम डॅमार सान आतां येन बीन सारकी फ्रेश जायन जेन बीन जाला आमगेलें जेचनो पयलीं एक आमगेलो विजिटर येयल्लो आमकां विजीट करपाक थिंग जिवाणें आर म्हणटा तेका बरो हॉटेल आमी पयलीं फर्स्ट टायम चोयलो हांवें अशें करून सारको दोळ्यांनी व्हिडिओ घायलो तो हांवें तुमी चोयलो आसतलो तो आनी तेका मातशें जाप करपाक गेलो आमी आनी ओके तेका देवलो आनी हय आनी मागीर ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन केलो ते हेच न्हू पयलीं तेका आमगे सगळे नेबरान तेका ऑलरेडी पोत्यांक आयलो पोत्यांक हांवें तुमी चोयलो आसता तेका विडियोचे आनी मागीर आतां तेका वयले तें ऑलरेडी हेका हांवें सांगलोलें डॅमार उदक तितू वचपाक ना आनी केन्ना या म्हण चड उदक आसता पूण आमी गेलीं ते स्मार्ट जालें म्हण आनी चोयलो तुमी डॅमार उदक सो नेक्स्ट मंथ मे बी पावस बरो चड म्हणटरी तेजें तें वॉटर लेवल वयर चड म्हणटरी मागीर चोवपा बरें जाता ते आर्कांतल्यान उदक भितर वयता आनी पोटा तें चोवपा बरें जाता डॅमार हांव बीन भरपूर वर्सां पावलां मे बी 6 years न्हू रे 6 years बट थिंग हितून गेलो आमी पाकां तो येयलो तेन्ना मार्चाक खाली पाकाकू गेलोले हें आतां कितू वर्सां जालीं आनी हांवें बी केन्ना चोवना अशें करून उदक फ्लो हें जाता तें केन्ना चोवना तेका मातशें एक्सायटेड आहलोलें बट डिसअपॉयंट जालें वोसोन तेन्ना तेका लागून गोवागे आयकपा जाय आनी दॅट्स इट होप तुमकां लायक जाला आसता आमगे व्लॉग आनी आमकां अशेंच मोग दाखोया शेअर करें लायक करें कमेंट करें आनी कितें रिक्वेस्ट आसल्यार तुमी आमकां सांगाय कमेंट करें आनी सांगाय आमकां दॅट्स इट फॉर टुडे टील देन मोग आसूं एंड गुड नायट सी यू ऑल टुमॉरो बाय बाय आजची सॉंग आमी डेडिकेट कोताय वन ऑफ आवर सब्सक्रायबर तो आमगे ब्लेन्स डिसोजा एक्झॅक्टली नांव आमकां तेगे खबर ना बट तेगे मेल आयडीचेर तशें आहा ब्लेन्स डिसोजा तेणें कॉन्ट्रास्ट सासनाचो हें सॉंग रिक्वेस्ट केल्लें सो दीस इज फॉर यू Solas nami rautali Disoegu kailco Toshes dewalagi matali Ipudzavu kamco Sodas monaramcha urtolo Urasajcia disaco I gordziecia bukarworoilon Kontrat sasnaco Oilince kamekak meuli Zajdos dępny smogan buli Eka visfashirauli Isaac Sao Pauli Olin seka mekak meuli Zados deblis mogan luli Eka visfashirauli Isaac Sao Pauli Solan zashon amirautali Diswoigu kaitso Oshens dewalagi maktali Ekudzavu kamco Solan smoranam chaurtolo Urasajcia disaco
Ibojeच्या बुकार भरोयला kontrakt sasnanco Ulice kamekak meuli Zajdos devlis mogan luli Ekamekak visvashirauli Isaac Zawok Pauli Ekamekak visvashirauli Isaac Zawok Pauli